मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून गोंयांत सद्याक एक चळवळ कशी पेटला आनी मेगा प्रोजेक्ट कित्याक लागून नाका. आमकां खूब एनवायरमेंटल डिजास्टर जातले, आमकां उदकाचो भरपूर त्रास जातलो आनी फुडले पिळगेक आमचे एक गांव कशें उरतले हें पळोवंक मेळटलें काय ना हाचेरूय व्हडलो प्रश्न आसा. जेन्ना ODP आयली, जेन्ना आमचे PDA हाडपाक चिंतले, फॉर एग्जाम्पल इन सांताक्रूज नाजाल्यार सांत आंद्रे ऑर आमचे सरावंडींग, तेन्ना लोक भायर सरलो आमकां PDA नाका म्हणून. तशेंच फाटीं गव्हर्मेंटान इन तिसवाडी 16 विलेजी अर्बनायजेशन करूंक चिंतले, ताकाय लोकांनी विरोध केलो. त्या पयलीं खूब वर्सां पयलीं 25 वर्सां पयलीं की ही नेबरींग जे पणजेचे नेबरींग जे गांव आसा, जावं ते सांताक्रूज, बांबळे, मेरिशीस, तालिगांव, हे सगळे अर्बनायजेशन म्हूण डिक्लेअर करून आनी ते एक पार्ट म्युनिसिपालिटीचो फॉर्म करूंक सोदताले. सो ताकाय लोकांनी ऑब्जेक्ट केले आनी ते आयज पयस आसा. म्हाजो सांगपाचो उद्देश इतलोच की लोकांनी चिंतपाक जाय की आपल्याक हे हायज रायज बिल्डींग जाय काय नाका. आतां एक लेटस्ट एग्जाम्पल इन सांताक्रूज लास्ट ग्रामसभाक 16 मार्चाक 2025 एक रेजोल्युशन मूव केले की आमची विलेज पंचायत आसा ती 60 FAR आसा म्हणून ती 80 करची म्हणजे 80 करची म्हणजे. आनी हें रेजोल्युशन म्हणजे एजंडा घातलो कोणी, एक ओपोजिशन मेंबरान, आनी पास करता कोण, रुलींग मेंबर. सरप्रायज दिसता की आयज लोक भायर सरल्या की आमकां मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून आनी असलें रेजोल्युशन पास जाता. आतां हें रेजोल्युशन आयल्या उपरांत पास जालेंच ऑलरेडी, आनी सरप्रायजींग म्हटल्यार तांच्यांनी हें रेजोल्युशन अशेंय म्हटलें की TCPक धाडचें म्हणून. आतां 80 FAR ऑफ द बिल्डींग जेन्ना सांताक्रूज पास जाता, ती बिल्डिंगेची सायज वाडटली, ती बिल्डिंगेची हायट वाडटली. आयजूच आमचे कडेन उदकाचे सारको प्रोविजन केल्लें ना, खूब त्रास जाता. फाल्यां तर बिल्डींग आयज सांताक्रूज 9 मीटर आसा, ती 11.5 वयतली, ताची सायज वाडटली जेन्ना FAR 80 जालो तेन्ना. तशेंच तुमी जाणा आसतले ह्या वाठारांत बांबळे हिल आसा, दोंगर आसा, त्या उपरांत नावशे दोंगर आसा, त्या उपरांत काकरा दोंगर आसा, त्या उपरांत ओडशे लापट दोना पावल. सो ह्या इनफॅक्ट ह्या जाग्यांचेर ह्या दोंगरांचेर बिल्डरांचो दोळो आसा. आनी तसोच आतां तुमी पळयलें आसतलें फाटल्या दिसांनी बांबळेन व्हडलो आमचो एजिटेशन जालें. सांत आंद्रेचो MLA विरेश बाबूय भायर सरलो की वर्ल्ड वायड जो प्रोजेक्ट आतां येता इल्लिगल, ताचेरूय आवाज केलो. आतां तो सद्याक बंद पडल्या. सो कित्याक लागून हें सगळें करचें पडलें की फुडलें चिंतून की आमकां हे मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून. आतां सरप्रायजिंगली जेन्ना सांताक्रूज जो काकरा जो वार्ड आसा ताचोय 11.5 हायट जातली बिल्डिंगेची आनी 80 FAR जातली. म्हणजेच कितें जातलें, व्हडली व्हडली बिल्डिंगी थंय येतली. आतां हे खंयच्या एम ऑर खंयचे मनान धरून, कसले विचार धरून हें रेजोल्युशन पास केलें हें कालाफकरान चिंतपाक जाय. काय हें रेजोल्युशन कोणी तरी ऑर्डर दिली, मे बी चीफ मिनिस्टरान सांकडेसून, ऑर TCP मिनिस्टर हिमसेल्फ फ्रॉम वाड पयसून, पणजे मिनिस्टर, रेव्हेन्यू मिनिस्टर जो बाबूश मनशा आसा ताणें दिली काय जे PDAचे चेअरमॅन आसा ऑर तालिगांवचे MLA आसा ताणें दिली काय. हें हांव कित्याक लागून म्हणटा की आतां हें रेजोल्युशन पास करून TCPन वयतलें की आमची बिल्डिंगेची हायट वाडय म्हणून, आमकां 80 FAR जाय म्हणून. आतां डिपार्टमेंटाक कशी आसा, PDA कोणा कडेन चिंतात तुमी, चेअरपर्सन कोण आसा तो, रेव्हेन्यू मिनिस्टर कोण तो पळय, TCP मिनिस्टर कोण तो पळय. सो जेन्ना आमीच जावन TCPक सांगता आमची बिल्डींग वाडय,
जाल्यार आमी TCPक आमी पळय झगडटा, लोक भायर सरले, TCPचेर आंदोलन केलें आनी आयज आमी TCPकूच सांगता की आमची FIR वाडय म्हणून, आमची बिल्डींग वाडय म्हणून. आतां खंय पर्यंत तुमकां लोकांक मान आसा हें तुमी डिसायड करा. आनी म्हाका दिसता आनी एक हें रेजोल्युशन मांडल्या उपरांत आनी एक फावट कालापूरच्या लोकांक ह्या रेजोल्युशनान भायर काडलें, आंदोलन करा म्हणून, हें असलें आमकां नाका म्हणून. हाचेर पंचायतीन विचार करचो पडटलो. आनी जो लोकल MLA आसा बाबरोदोल फेर्नांडीस हाणेंय हाचेर विचार करचो पडटलो. खरेंच तुमकां AT FIR जाय काय नाका. आतां AT FIR आसून आमी इतले झगडटा की आमकां इतली व्हडली बिल्डींग नाका म्हणून. ताची हायट खंय पावतली, ताची सायज खंय पावतली हें तुमी विचार करा. आनी म्हाका दिसता तुमकां तर हें रेजोल्युशन मानना वचून पंचायत घेवची. तुमकां जाल्यार म्हाजे कडेन कॉपी आसा. तुमकां तर दिसता की खंय तरी हाचेर ऑब्जेक्शन घालचें, नाजाल्यार रेजोल्युशन रिवर्ट बॅक करचें म्हणून प्लीज नेक्स्ट ग्रामसभाक रेजोल्युशन मांडा आनी तें रिवर्ट करा. नाजाल्यार सांताक्रुजान आयज कितें उरलें बिल्डींग येवपाची तेवूय येवन फाल्यां आख्खो सांताक्रूज गांव उरचो ना आनी आमीच जावन आमीच फोर्सान ताका आर्बनायजेशन करतले आनी व्हरोन एक दीस CCPच्या कब्ज्यान दितले. मातसो विचार करा लोकांनी, चड करून सांताक्रूज लोकांनी. देव बरें करूं.